उकेल बोल मुझे विशी गवाय दितात नियाला कादार एक आकवार इस्ट आपल्या काजारी इस्टाक बायल भुरगीं आसात हें चिंतून ताजो अपराध आपल्याचेर घेता आनी कोर्टान फोटी गवाय दिवन आयज जेलीन शिक्षा भोगता. आमच्या चालत्या जिवितान आमी आमच्या कोन्यांतल्यान उलोवपांतल्यान जावं स्वभावांतल्यान दुसऱ्यांक गवाय जाता. आरकाराक बरें करून कुड्ड्याक नदर दिवन बेऱ्याक कान मेलोल्याक जिवीत आनी हेर साबार कामां करून जेजू देवान आपल्याक पाठयला म्हूण गवाय दिता. आयच्या पयल्या वाचपान इजायस प्रवादाचें तोंडी उलोवन आमी न्यायनेत राखून प्रमाणीकपणान चलून सोनवार सांबाळूंक आनी सगळें वायट कुतुबांतल्यान पयस रावून न्हंयच जमा केल्लें पूण भायर आसलेल्या मनशां पासून बागी जावं येतात म्हूण देव आपली सोडवण बासायता. देवाच्यो बासावण्यो आमच्या जिवितांत पाळून येवचे खातीर हें जेजू कोन्यांतल्यान आनी आपल्या जिव्या उतरांतल्यान आमकां शिकयता आनी आपूण कोत्ता तीं सोगलीं कामां बापान आपल्याक पाठयला म्हूण गवाय दिता अशें स्पश्ट कोत्ता. जेजूच्या उतरां आनी शिकोवणे पोरमोणें आमचें जिवीत आकारुया. बऱ्यो कोन्यो करून जिविताचे बरे देखींतल्यान जेजूक गवाय दिवंक वावरुया. देवाच्यो बासावण्यो आमच्या जिवितान सुफोळ जावंक आनी सासनांक जिवीत आमकां फावो जावंक जेजूक आमच्या जिविताचो माज करून जिवया. म्हजो ताराव प्रमाणीकपणान म्हजो वावरधंदो चलोवन जेजूक गवाय दिवंक वावुरतली.